नमस्कार. Sawadee Mashe, by oversight, wrong page was uploaded on the e-assembly system as an annexure to unstarred LAQ number 18 tabled by Sri Kiran Kandolkar MLA regarding the status of overhead water tanks in Thivim constituency. The correct annexure uploaded subsequently, which may please be noted. Speaker, sir. Under Rule 49(2) of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to postpone reply to unstar LAQ number 20. ओके. Speaker, sir, unstarred LAQ number 89 tabled by Sri Naresh Sawar, MLA for answer on 4/8/2015. The first thing, year 2014-15 may be read as 92.72 lakhs. Total rupees 199.38 lakhs. Instead of year 14-15 rupees 96.72 lakhs. Total 203.38 lakhs. म्हणजे 203.38 लाखा जाग्यार 199.38 lakhs. आणि 96.72 lakhsच्या जाग्यार 92.72 lakhs. आम्ही आयच्या पहिल्या प्रश्नाकडे या. श्री नाईक. Speaker, sir, 1A. प्रश्न क्रमांक 1A. Sawadee Mashe, answer as per computer print. Speaker, sir, काल डिमांडाक रिप्लायाक म्हाका एश्युरन्स मेळ्ळा आनी काम सुरू जालें कुंकळे. पूण आंबावली पंचायतीक सँक्शन जालें पूण अजून काम सुरू केलें ना तें मातशें बेगीन करचें. Sawadee Mashe, ही जी फ्री कनेक्शन्स आसा ते लोअर इन्कम ग्रुपाक आमी दिता आनी तांच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीज ही सँक्शन जाल्या. काही तांत्रीक कारणां लागून आनी घरां पयस आशिल्ल्या लागून हें काम मातशें स्लो जाता. म्हणजे एक घरा मदीं डिस्टन्स समज 100 मिटर आसा, लागीं लागीं घरां आसल्यार बेगीन जाता आनी हें काम सगळें कंप्लीट येता ते 2015 डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जातलें. श्री निलेश काब्राल. ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका तेच विचारपाक जाय की LIG कनेक्शन्स कुंकळ्ळी कशें पेंडींग आसा, बाकीचे ऑल ओवर गोवा पेंडींग आसा, ते कुडचड्या मतदारसंघानूय अशीच खुबशी पेंडींग आसा आनी एक कॉन्ट्रॅक्टरान ते काम घेतलेले अर्दे कुटे सोडले पूण आतां न्यू एस्टिमेटूय करूंक मेळना. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टरान ते काम सोडलेल्या कारणान न्यू एस्टिमेट करपाकूय फाटीं फुडें सरता इंजिनियर. तेजेर तुमी मातशें ताका तोडगो दिवचो की कॉन्ट्रॅक्टरान काम सोडलां तेजें बील तो कॉन्ट्रॅक्टरूय मेला, ते मातशें तुमी तोडगो दिवचो तेजो. स्पिकर सर. सावथी मातशें एक्चुली हो पर्टिक्युलर क्वेश्चन पूण ताका उपाय आसा. एकदां काम जर कोणी सोडलें आसत जाल्यार तें रिटेंडर करप आनी जे भितरलें डिफरन्स आसा तें तांचे कडच्यान वाशील करप. म्हाका दिसता इंजिनियरान तें पळोवना. आय वील टेक नोट ऑफ इट. श्री ग्लॅन टिकलो. Speaker, sir, in fact, the same question has been clarified by Honorable Minister. Punkitan, sir, what happens is that the houses are scattered away and the contractors are there, they come gyong sodinan. Then the people come to us. So how the thing has to be sorted out? Somehow or the other, the job has to be taken where the engineers have to make sure हे काम कशा भशेन जावपाक जाय. स्कॅटर जाल्या बद्दल म्हणजे ते काम घेवचें ना, डिले जातले. So this is the issue which is in the minds of the people. So the works won't be taken up. So somehow there should be an arrangement made where this, whether the pipeline, the meters, all will be given. We spend about 5,000-6,000 rupees for free connection, but it comes job as the Speaker, sir. So the Honorable Minister should instruct with a clear direction that the job should be taken up and made available to the needed people. So काम जे काडटा ते टेंडरिंग आसता. आय कॅनॉट इंस्ट्रक्ट एनी कॉन्ट्रॅक्टर टू टेक द जॉब. दॅट इज द फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, अंडर टेंडरिंग tenders are floated. Every contractor who is a registered contractor in Goa PWD and CPWD can quote these works.
Speaker sir, just important, further to that, फक्त 2 pipe देतात sir. What about if 3-4 pipes are required? Will the work be done or not be done? Who ती bears the मातशें म्हाका expenses? दिसना अशें ताजो कितें प्रश्न आसा इंडिविज्युअली बिकॉज दीस स्पेसिफीक क्वेश्चन इज ऑन कुंकलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी इफ एनी MLA गॉट एनी प्रॉब्लेम्स Connection all स्पेसिफिकली दीस ही कॅन कम अँड टेल मी सिद्धार्थ कोकळकर. आम्ही फुडल्या प्रश्नाकडे या. श्री कायतान सिल्वा. Ask a question number 2A. आदी मातशें आन्सर एज पर अस नायक. Speaker sir, 1A. प्रश्न क्रमांक 1A. सो आदी मातशें आन्सर एज पर कंप्युटर प्रिंट स्पीकर सर काल डिमांडाक रिप्लायाक म्हाका एश्युरन्स मेळ्ळा आनी काम सुरू जालें कुंकळे पूण आंबावली पंचायतीक सँक्शन जालें पूण अजून काम सुरू केलें ना तें मातशें बेगीन करचें. सो ती मातशें ही जी फ्री कनेक्शन्स आसा ते लोवर इनकम ग्रुपाक आमी दिता आनी तांच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीज ही सँक्शन जाल्या काही तांत्रीक कारणां लागून आनी घरां पयस आशिल्ल्या लागून हें काम मातशें स्लो जाता. म्हणजे एक घरा मदीं डिस्टन्स समज 100 मिटर आसा लागीं लागीं घरां असल्यार बेगीन जाता आनी हें काम सगळें कंप्लीट येता ते 2015 डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जातलें. श्री निलेश काब्राल. ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका तेच विचारपाक जाय की LIG कनेक्शन्स कुंकळ्ळी कशें पेंडींग आसा बाकीचे ऑल ओवर गोवा पेंडींग आसा ते कुचड्या मतदारसंघानूय अशीच खुबशी पेंडींग आसा आनी एक कॉन्ट्रॅक्टरान ते काम घेतलेले अर्दे कुटे सोडले पूण आतां न्यू एस्टिमेटूय करूंक मेळना म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टरान ते काम सोडलेल्या कारणान न्यू एस्टिमेट करपाकूय फाटीं फुडें सरता इंजिनियर. तेजेर तुमी मातशें ताका तोडगो दिवचो की कॉन्ट्रॅक्टरान काम सोडलां तेजें बील तो कॉन्ट्रॅक्टरूय मेला ते मातशें तुमी तोडगो दिवचो तेजो स्पीकर सर. ती मातशें एक्चुली हो पर्टिक्युलर क्वेश्चन पूण ताका उपाय आसा. एकदां काम जर कोणी सोडलें आसत जाल्यार तें रिटेंडर करप आनी जे भितरलें डिफरन्स आसा तें तांचे कडच्यान वाशील करप. म्हाका दिसता इंजिनियरान तें पळोवना. आय वील टेक नोट ऑफ इट. श्री ग्लॅन टिकलो. Speaker sir, in fact, the same question has been clarified by Honorable Minister. Punkitan sir, what happens that the houses are scattered away and the contractor asat hai, they come gyong sodinan. Then the people come to us. So how the thing has to be sorted out? Somehow or the other, the job has to be taken where the engineers have to make sure हे काम कशा भाशेन जावपाक जाय. स्कॅटर्ड जाल्या बद्दल म्हणजे ते काम घेवचें ना, डिले जातले. So this is the issue which is in the minds of the people. So the works won't be taken up. So somehow there should be an arrangement made where this, whether the pipeline, the meter, all will be given. We spend about 5,000-6,000 rupees for free connection, but it comes job work, the Speaker sir. So the Honourable Minister should instruct with a clear direction that the job should be taken up and made available to the needed people. So काम जे काडटा ते टेंडरिंग आसता. आय कॅनॉट इंस्ट्रक्ट एनी कॉन्ट्रॅक्टर टू टेक द जॉब. दॅट इज द फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग इज अंडर टेंडरिंग टेंडर्स आर फ्लोटेड. every contractor who is a registered contractor in Goa PWD and CPWD can quote these works. Speaker sir, just important, further to that, फक्त 2 pipe देतात sir. What about if 3-4 pipes are required? Will the work be done or not be done? Who ती bears the मातशें म्हाका expenses? दिसना अशें ताजो कितें प्रश्न आसा इंडिविज्युअली बिकॉज दीस स्पेसिफीक क्वेश्चन इज ऑन कुंकलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. इफ एनी MLA गॉट एनी प्रॉब्लेम्स Connection all स्पेसिफिकली दीस ही कॅन कम अँड टेल मी. सिद्धार्थ कोकळकर. आम्ही फुडल्या प्रश्नाकडे या. श्री कायतान सिल्वा. Ask a question number 2A. आदी मातशें आन्सर एज पर अस कंप्युटर प्रिंट सबमिटेड. Speaker sir, आम्ही डिमांडाचेरय उलयल्ले सगळें
जालां मरे काल डिस्कशन हय तरी आसतना हे टॅक्सीचो इशू काल काल आमी टायम घेतला पूण क्वेश्चन हाफ एन अवर ताजेर क्वेश्चना आणि रिप्लाय दिला क्वेश्चना पयलीं येवं जाय पूण कांय आन्सर दिवंक ना कांय श्युरिटी दिवंक ना तुमचं आता स्पेसिफिक कितें आसा जाल्यार विचारात हय तो आमी Sir, I have assured yesterday in the House stating that we will go everything, we will take every member of the House in confidence when the meeting is called by CM and we will decide on it. Where is the question remains that ताकाय घेतले पार्टिक्युलर टॅक्सीचो इश्यू सेपरेट घेतलो जाल्यार म्हाका कळोंक जाय ऑर इल्लिगल रेंटेकार आहाय तांकां हें करतले टॅक्सी चलोवंक दितले जाल्यार आनी गोंयकारांचे पोट मारतले जाल्यार हें म्हाका मिनिस्टराक कळोंक जाय स्पीकर सर हे जे गव्हर्नमेंट आसा ते कोणाचेच स्पॉट मारपाक गोंयकाराचेच अशें न्हय कोणाचेच स्पॉट मारपाक हांगाना वयल्यान ह्या गव्हर्नमेंटान ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ज्यो स्किमी केल्या ते सगळे लोकल लोकांक केल्या मागीर ते टॅक्सी नवी घेवपाक पयशे दिवं सबसिडी दिवं बशी नव्यो घेवपाक सबसिडी दिवं किंवा इतर गोष्टींक ज्यो सबसिडी दिल्या त्यो तर पळयत जाल्यार खंयची स्टेट अशें काम करना आनी आज हो इश्यू मुख्यमंत्रीच्या अंडर सगळे जे आमदार ह्या हातूंत आसा म्हणजे जे सी शोराक जांकां लागता किंवा एअरपोर्टाक कोणाक लागता ह्या सगळ्यांक आपोवन ह्याचेर तोडगो काडुया एकटो मनीस ह्याचेर तोडगोय काडूं शकना आनी त्या खातीरच मुख्यमंत्री फायल सबमीट जाल्ली आसा मुख्यमंत्री वील कॉल अ मिटींग एंड वील सॉर्ट आउट दीस प्रॉब्लेम स्पीकर सर हांव आनी मायकल हाचे मेंबर आसले आनी मिटींग आनी एक जाता आसतना आमकां इन्फॉर्म पासून करूंक ना तेका लागून आमकां हाची भिरांत दिसता सो टॅक्सीवाल्यांक सारको जस्टीस मेळोंक जाय नाजाल्यार आनीक आमी कंटिन्यूस स्किमी काडटच रावतले ताका सबसिडी दिवपाक जशें आतां मायनिंगाच्या मनशांक स्किमी काडटा ते भाशेन हो आनी कोणाक स्किमी काडटा ते भाशेन हांकांय टॅक्सीवाल्यांक स्किमी काडटच रावतले गोवोरमेंट कितले म्हूण पयशे वेस्ट करतले मातशें तांचो विशय वेगळो आसा हे मिटींग एक आसली काय ना ते बसीचो विशय थंय हाडटा ह्या बशींतल्यान पॅसेंजर व्हरता तो विशय वेगळो आसता हो विशय वेगळो आसा आनी मिक्स इश्यू करता आनी इश्यू मिक्स केल्या नंतर डिसिजन जायना स्पीकर सर मायकलाचें नांव घेतलें म्हणटा मायकलाक आतां उलयन दिसतलें त्यामुळे हांव पयलींच उठलो ही इज इन लायन आनी उलोवचें न्हय म्हणून हांव उबो रावलो स्पीकर सर विमानतळा वयल्या टॅक्सीवाल्यांचोय काही प्रश्न आसात आनी गोंयभरांत जो टॅक्सीचो वेवसाय करतात तांचेय काही प्रश्न आसात टॅक्सीवाल्यांचो एक गट एखाद्या आमदारा कडेन गेलो की तो आमदार तांकां घेवन येता आनी तांच्या बाजून प्लीड जाता दुसरे टॅक्सीवाले दुसऱ्या आमदारा कडेन वतात ते म्हज्या कडेन घेवन येतात हांव राज्याचो मुख्यमंत्री आसा त्यामुळे म्हाका सगळ्यांचें आयकून घेवचें पडटा आनी सगळ्यांचें आयकून घेवन सादारणपणे सर्वसमावेशक अशें सगळ्यांच्या बेनिफिटाचे निर्णय दिवचो पडटा हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन ह्या विशयाचेर उलयलां जे आमदार हे विशय घेवन येतात तांचे कडेन हांवें उलयलां जाय जाल्यार हांव परत उलयतां विधानसभेचें अधिवेशन सोंपलें की एक आठवड्या भरांत जास्तीत जास्त 15 रोहन बाबाक भितर इंट्रस्ट आसा जांकां इंट्रस्ट आसा तांकां हांव सांगतां आमी एकदां आयकुया सगळ्यांचे पूण निर्णय सगळ्यांक बसून जावचो ना निर्णय आमकांच घेवचो पडटलो आनी सगळ्यांचे आयकून घेतकीर जो निर्णय घेतलो वतलो तो सगळ्यांचेर बंधनकारक आसूंक जाय तो निर्णय घेता आसतना आमी सगळ्यांचो इंट्रस्ट विचारान घेतले स्पीकर सर हे अशें आसल्यामुळे ही भुमिका आसल्यामुळे म्हाका तेचे सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान केले हेचे क्रेडीट घेवपाचें ना आमी सगळे जाण मेळून ती गजाल मार्गाक लावया आनी जर सगळे जाण ह्या गोश्टीशी जर बांदील रावले तरच तो विशय सुट्टलो